सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सांजवां परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जुवांसो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 13 वळी 1-15 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 13 and verses 1 to 15. जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता. पास्क परब्या आदी जेजू हो संवसार सांडून बापा सशी वेची आपली वेळगडी लागीं पावली म्हणून जाणा आसलो. संवसारांत असलेल्या आपल्या स्वताने मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्णपणान तांचो मोग करून दाखयलो. तांचे सांजेचें जेवण चलतलें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हणून सैतानान सिमोन इस्कारियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळस घट्ट केल्लें. बापान सर वस्तू आपल्या स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवा तावन येवन देवा थंय फाटीं वेता म्हणून जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर खाण दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एक आयदानांत उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटाक बांदिल्ल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमोन पेद्रू सशें येयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोमिया, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदिंकच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोमिया, म्हजे पांय मात्र न्ही, म्हजे हात आनी म्हजे माथेय धुव. जेजून ताका सांगलें, जो कोण न्हाला ताका आनी मुखार धुयजे म्हणून गरज ना, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण सक्खड नात. आपणाक घातान पराधीन करतलो कोण म्हणून तो जाणा आसलो. देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हणून ताणें म्हळें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपले वयले वस्तूर परत्यान न्हेसोवन तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मूं? विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हणून आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमियान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयजय. हांवें तुमकां केल्लें बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. देखून आज संपूर्ण तरान दोन नितळ जावन सोम्या सोवें भागीदार जावंक सोम्या सशें येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, एकलो दीस वेता वेता खावन खावन मोठो मोठो जातालो. वजन सडटलें, ओवरवेट जाली. देखून दाक्तरा सशीं गेलो. दाक्तराबा म्हजी जडाय सदांय वाडटा, ती जडाय उणें करून कितें करीच? दाक्तरान म्हळें, ल्हानशी एक सलाह दिता, ती तूं पाळ म्हणालो. दाक्तर, जाय दाक्तराबा, कितें ती म्हणालो. दनपारां 3 चपात्यो, रातीन 2 चपात्यो केल्यार पुरो म्हणून. ताका हो मनीस म्हणालो, दनपारां 3 चपात्यो जेवणा पयलें गे, मागीर रातीन 2 चपात्यो जेवणा पयलें गे, मागीर. अशें केल्यार जडाय चडनासतना देंवता गी. आनी एकली मोठी बायल मनीस रेल्वे स्टेशनांत आपूण कितली जड आसा म्हूण पळया म्हणून मिशिनार चडली खंय. रेल्वे स्टेशनांत मिशीन आसा, जाणा न्हू तुमी? थंय कॉयन घाल्यार ताजे वयर उबे रावल्यार एक चीट भायर येता वय मू. ही कॉयन उबे रावली आनी कॉयन घालून चीट भायर येताना चिटीर बरोवन नासलें, ओन्ली 1 पर्सन एट ए टायम म्हणून.
ओनली 1 पर्सन म्हणल्यार असो अर्थ कितें लिफ्टाचे जायते फावटी तुमी गेल्यात थंय बरो नासता मॅक्झिमम 8 पर्सन्स ओनली थंय दोगां सट्टान भितर येताना लिफ्ट वयर वचना अर्थ कितें ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ बुद्धी ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ देखून आमी खाऊन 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 वाडल्या कुडींत मात्र नाही कुडींत मात्र नाही जिवांत आत्म्यांत सभाजाने म्हाका विचारलेलें आसा फादर 20 वर्सां पयलीं तुमकां पळयल्लो तुमी आसले बरीच आसात म्हणून कितें तुमची प्राय सडना प्राय सडल्या मागीर तुमी आसल्या बरीच आसात कित्याक कारण कितें म्हण विचारतना हांवें सांगचें हांवें जेवचें उणें हांवें जेवचें पयलीं म्हज्या एका शिकोवण्यांत हांवें तुमकां सांगिल्लें म्हज्या आत्ता नांव आसा एकलो फादराब आसा फिलिपिनांत तोय जेरी हांवूय जेरी ताणें ताच्या शिकोवण्यांत एक सलाह दिल्या तुमी बऱ्या भलायकेंत रावा जायतर अर्दें जेवा म्हणून तुमी बऱ्या भलायकेंत रावा जायतर सदां जेवतात पळय तांतले समा अर्दें जेवा खंयची स्पीड आहा तुमकां येना म्हणून हांवें सांगचें हांवें असोच रावसो ह्या 7 वर्सांत हांव अशेंच दिसचें हाका एक कारणेंच कुडीचें खाण उणें करा आत्मीक सडीत करा आनी तुमी सदांच भलायकेंत मात्र न्ही तरुणा बरी ह्या गरुडा बरी ह्या तरण्या चितला बरी कशें आसतल्यात सदांच सुटसुटीत आसतल्यात हांव कित्याक अशें दाखले तुमकां दिता हांगी म्हळ्यार आज खंयचें जेवण आमी जेवंक आयले आज खंयचें जेवण आमी जेवंक आयले दनपारां जेवण आसा भिये नाकात बोट भरून जेवा पूण त्या जेवणाक वताना वय की न्ही आमी लायनीर रावता गिना प्लेट हातान धरता गिना इल्ली सोसणी काय आसा गिना आनी थंय वेताना वाडटाना आनिल्लें वाड म्हणटा गिना परतून जाय जाल्यार परतून ये बाय ये बाबा म्हणटा परतून वाडटा म्हणटाना वचून जेवन परतून येवन जेवता गिना आनी थंय जेवण जेवताना रोडोन जेवता गी आसून जेवता तोंडार आमच्या खंत आसता गी या संतोष आसता ते सोम्याच्या जेवणांत कित्याक हो संतोष ना ही सोसणी कांय ना ही तान ना ही भूक ना आसूंक जाय पोषण दिता तें खाण न्ही पोषण दिता हें खाण इसायाच्या बुकांत वचोन 50 आनी 5 वळी 1 ते 3 आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 1 to 3 वयर कितें बरयलां कुरपेच्या जिवितांत भाग घेवंक आपोवणे हें कुरपेचें जिवीत जोडा तुम्ही ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया तुमचेकडे दुडू ना जाल्यार येया दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करी नासतना दाका सोरो आनी दूध विकती घेया आतां हें तुमी वाचल्यार तुमी खंडी चिंता खंय दाका सोरो मेळटा खंय दूध मेळटा खंय पौश्टीक खाण मेळटा न्ही हांगा इसाया मुखांत कसल्या खाणाक आपोवणे कसल्या जेवणाक आपोवणे तुका भलायकी दिता त्या खाणाक कुडींत मुतींत काळजांत आत्म्यांत संपूर्ण भलायकी दिता त्या खाणाक सर्गीच्या जेवणाक तुका आपोवणे मुखली वर सांगता पोषण दिना त्या वस्तूंक कित्याक तुमी दुडू करशितात म्हणटा देवाच्या ऐका पोषण दिना त्या वस्तूंची तुम्ही दुडू कित्याक करसितात तुम्ही बेश्टेच दुडू कित्याक करशितात तुमकां दादोशी करिना त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायता म्हळ्यार न्ही सपोज जाणां आमी चिंता पोट भरून जेवल्यार दादोशी म्हणून ना भाव भयणीनो दादोशी पोट भरून जेवल्यार
दोशी आणि तुमसार खाऊन जेवल्यार मागीर वाठा ना जाणान गे तुम्ही सडावजन मिक्सी चलयतात वय मू मिक्सी चलोवंक कोत्ता तुमकां मिक्सी धामणे बसोंक जायना तितलो तुम्ही मसाला घालतात आनी मागीर स्टार्ट करतात वय मू ना गे कितलो घालतात कित्याक अर्दो घालतात अर्दो घालून कित्याक उदक घालतात वेग्गी तरी हे मिक्सी तितलेंच घाला न्ही ह्या मिक्सीनी वाट जाय जाल्यार इतून म्हजो टायट घाल्यार वाटताय येणे भायर येता कितलो बरो अणभव आसा तुमकां दादोशी जायना त्या खाणाक तुमची जोड कित्याक होगडायता तुमची जोड कित्याक होगडायतात 17 म्हजे आयका आणि बरें खाण तुमकां मेळटलें देखा 17 तुमी आयका म्हणटा इजाय प्रवादी बऱ्यांतले बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी ते खाण कितें ते खाण पक्वान्नां खावन पक्वान्नां तुमकां मेळटलीं तुमी दादोशी जातले आनी त्या खाणावरून तुमी दादोशी जातले ते कसलें खाण ते सौम्य भुखेन आमी आयल्या तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दीस आमकां आयच्या दिसा सौम्य भुखेन आमी आयल्या तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दीस आमकां आयच्या दिसा आनी तेंच खाण जेजू दिवंक कशी व्हरता देखून जुवांच्या वंजेलांत पासून 16:27 नासोवच्या खाणा खातीर तुमी वावर नाकात म्हणटा जेजू ऐका जॉन 6:27 नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुम्ही वावुरचे न्ही बगार वावुरा तुमी सासनीक जिणेक बाळता तसल्या खाणा सासनीक जिणेक बाळता तसलें खाण सासनीक जिणी सदां काळ उरची जिणी त्या जिणेक बाळता तसलें खाण आनी तें खाण कोण दिता हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो हें खाण कोण दिता जेजू दिता ह्या खाणांत आसा दादोसकाय हें खाण खाय आनी दादोशी जाया आनी त्या खाणा खातीर आज तुका आनी म्हाका हांगाच रापोवणें मेळ्ळां समेच्या जेवणाक हें खाण कोण दिता जेजू दिता आनी हें खाण खावच्या पयलें कशें जेजू तुका म्हाका आमकां तयार करता आयकुया आयच्या शुभ वर्तमानांत जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्व 13:1-15 जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्व 13:1-15 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 13 वर्स 1-15 वयर कितें बरयलां जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता कितें धुता आतां जेवच्या पयलीं आमी पांय धुता की आमचे हात धुता पण हांगा जेजू पांय धुता आनी केदाळा धुता जेवच्या पयलीं धुयना तुमकां आतां कळटलें जेवल्या उपरांत धुता सवालां उपजायची तुका आनी म्हाका आमकां आपल्या शिसांचे पांय धुता आनी हाजो अर्थ खाली एक अर्थ मात्र काणयेन बसल्यात आज सगळ्या संवसारात सेवा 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 करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात एक दीस खाली 12 जाणांचे पांय धुल्यार सेवा घे दुसरे पांय धुल्ल्यार यांची सेवा करीचे पळय न्ही संवसारांतली रिती रिवाज्यो पळय न्ही कायदे कानुना एक थोडी नियमां तुमकां विचित्र दिसना न्ही एक दीस सगळ्या मुखार उरले पर्यंत बसलेंचे कोणाचे पांय कोणी धुयनात खाली 12 जाणांक वयर आपोवन तें आपयल्या उपरांत सांगतात पयलें तो दोन येया सीधा गाद्यान तावन या तोठान तावन आनी खंय तावन दुकराच्या गुडात तावन सीधा वयऱ्या नाकात दुतल्याचे पर्यंत हात मेळ्ळे जावं कात हा सवालां उपजायची तुका आनी म्हाका आमकां जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता आनी केदाळा धुता कोणाचे धुता आयका सारकें समजून घेवया पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळ घडी लागली पास्क परबेची आदी खंय आदली राती दुसऱ्या दिसा पास्क परब वय मू आदल्या राती पास्क परब जाल्ल्या उपरांत न्ही म्हळ्यार सर्त पास्क म्हळ्यार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत पास्क जायचे जाल्यार पास्क म्हळ्यार पासिंग ओवर उतरोवन वसाचें जाल्यार तुवें पयलेंच उतरोवच्या पयलेंच धुयचें
दोन नितळ जायचे. दोन नितळ जाल्याशिवाय आम्ही उतरावून वचूंक जायना. एक साबारपटी तुम्ही ऐकला मेल्ल्या उपरांत कोणाक दूंक जायना. आमकां मेल्ल्या उपरांत मेल्ल्यांच्या आत्म्या आमचे वरी तुजे वरी म्हजे वरी कोणा वरी दूंक जायनात. मोरच्या पयल्यान आमी दुंवन आमी तयार आसायचे. मेल्ल्या उपरांत नाणोवच्या खाली मोडे मात्र ते नानवेत. तेंय नानयल्ल्या उपरांत वचून कुसता. ह्या उलपताना ते गोबर जाता. पास्क परबेच्या आदल्या दिसा जेजू हो संसार सांडून बापा सरशिवेची आपली वेळगडी लागीं पावली म्हूण जण आसलो. म्हळ्यार वेच्या पयल्यान ताजें सगळें काम करूंक आसा. वेच्या पयलें जेजूच्या मतींत आसा बापान दिल्लें योजन संपून काय पावोंक आसा. केन्नाय तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत आयलां गे हांव संवसार सांडच्या पयलें देखून पडच्या का शिकून येता हांवें तो आन्सर दाखलो दिलो न्ही गे. दुकोर आनी गाय उडास आसा. दुकोर आनी गाय सांगाता मेळ्ळी. दुकोर म्हणालो गायक गाय तुका सक्कड आपडतात पोश येतात पोटलून धरतात किस दितात तुज्या फाटीर बसतात. म्हाका कोणी आपडिना म्हाका कोणी किस दिना म्हज्या कोणी फाटीर बसना. कित्याक म्हणून दुकरान विचारतना गायन कितें म्हळें. गायन कितें म्हळें हांव जीव आसतना उपकार पडटा मेल्ल्या उपरांत तूं मेल्ल्या उपरांत मात्र उपकार पडटा. देखून तोडल विजयान सांगलें न्ही खावंक सुरू केला म्हणून. ताणें दुकोर खाता म्हणालो. तुमी दुकोर खातात की दुकराचें मांस खातात कितें कांय फरक पडना. पळय न्ही गे हांगा जेजू म्हणटा वेची वेळगडी ताका हें कळीत आसा. वेच्या पयलें आनी की ताणें संपून काय पावोंक आसा. ह्या जायतीं कामां करूंक आसा. केन्नाय तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक आयलां गी. केन्नाय तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत येता गे आयल्यार संवसारी रितीन आमी चिंताव संवसारांत आनी कितलें पुंजोवचें आनी कितलें तयार दवरचें. म्हज्या उपरांत कांय कोणाक कांय हें जावं नजो सक्कड हांवें कशें तयार कर कशें हांवें सक्कड अप टू डेट करून दवरचें न्ही तें येता न्ही गे. हांगा जेजू कितें करता पळया. वेळगडी लागीं पावली म्हणटा आसतना संवसारांत आसलेल्या आपल्यासो ताणें मोग केल्लो. आपल्यासो ताणें मोग केल्लो. हाच्या पयल्यान सांगलां तुमकां सगळ्यांचो न्ही आपल्याचो. आतां आपले म्हळ्यार कोण आपलो पेलो म्हणटा आमी. आपलो म्हळ्यार कोण सकड आपलेच तिगी सकड आपलेच तिगी. हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां माथेवाच्या वांजलांत सॉरी 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 सगळ्यांचो न्ही सगळ्यांचो न्ही. ताणें हांगा बरयलां आयका सारकें समजून घे तुमकां कोंकणी समजता न्ही. ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरिसे. कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. देखून वडोली भावान बरें करून शिकोवन दिली तुमकां गुलामपणांतले तो आमकां कशें सोडयता म्हणून न्ही. पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां सुटका तरी ताणें सुटका दिवचे जाल्यार आमी कोणाची पर्ज जायचे. हें गरजेचें भाव भयणीनो आमी ताचें जायचे. हांव आनी तूं आमी जेजूचें जाल्या वेळार तो सोडयता. जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता. जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू. आमी ताची देखून तो आमकां सोडयता आपल्या परजेक. आनी हांगाय कितें पाटी आतां आपल्या संवसारांत आसलेल्या आपल्यासो ताणें मोग केल्लो. पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. आपल्यासो मोग केलो ताणें विसलेल्यांचो मोग केल्लो. ताका स्विकार केल्ल्यांचो ताणें मोग केलो. नाजाल्यार हांचे मात्र न्ही दुसऱ्यांचे पांय दुतारलो न्ही तो. कोणें संवसार सांडून त्याग करून जेजूचो पाटलाव केल्लो जेजूचो मोग केल्लो जेजूक स्विकार केल्लो तांचो ताणें मोग केल्लो. आनी तो मोग ताणें संपूर्ण तरान दाखोवच्या खातीर पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. कसो दाखयलो. तांचे सांजेचे जेवण चलतलें जेजूक जेवण अर्थ आसात ते देखून हांवें सांगलें आतां पांय धुल्यार जेवच्या पयलें गे मागीर जेवण तांचे सांजेचें जेवण चलतलें म्हणटा देवाचें उतार.
ते जेवणार असले वय मग वय की नाही जेवच्या पर्यंत तांणी हाती धुल्या ते तोंडी धुला वय मग आता त्यांचे हात धुवंक जेजू वसाना तांचे तोंड धुवंक की जेजू ते तांकां सोडटा पळया सारकें जेजू पळया पूण जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जय म्हूण सैतानान सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळस गट्ट केल्ले एकलो ते रेडी आसा 12 जण एकलो रेडी आसा जुदासाच्या मनांत येदोळस गट्ट केल्ले म्हणजे देवाची उतार सांगता ताका विक्रीत करी जे म्हणून जाल्यार जेजू कितें करता उठता ऐका बापान सर्व वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवा तावन येवन देवा ते पाटी येता म्हूण जेजू जाण आसलो आनी जेजू सारकें जाणा तें येवजण बापाचें येवजण कित्या खातीर आयिल्लो म्हूण तो जाणा सारकें जाणा आसलो म्हणटा देवाचें उतार देखून ताणें फाटीं फुडें करूं ना वेळ घडी आयिल्ली देखून तो संवसार सांडून वयच्या पयलें कितें करता देखून जेवणात तावन तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर काण दवन एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो उपरांत एक आयदनांत उदक ओतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आतां पळया न्ही ताच्या शिसांचे पांय धुले वय मेस्त्रीन वय मू मागीर तुमकां कळ्ळें मेस्त्री कोणाचे पांय धुता पूण जुदेवांचे दस्तूर कितें कोणाचे पांय धुयचे कोणाचे पांय धुयचे न्ही जाय साकराणी दनयांचे हांगा जेजू शिसांचे कितें समजता तुका आनी म्हाका आमकां जेजू साखर जाता ते दनी जातात गे जेजू संवसार सांडून गेल्या उपरांत हे खरेशे जेजूचो पाटलाव करतात वय जाल्यार करूंक आसा जाल्यार भाव भयणीनो कोणाच्या वाट्यान तांणी चलोवंक आसा कोणाच्या आतां वाट्यान चलचे जाल्यार कशें चलतात तुमी पांयान चलतात की हातान चलतात देखून आज तेजो पाटलाव करतल्यांक भाव भयणीनो पयलीं आमची साल पयलीं आमचे नटते म्हणटात नडते नटते सारकें ना म्हणटात वय मू नटते म्हळ्यार कालें नटते म्हळ्यार कितें नडते म्हळ्यार कितें साल चमकण म्हळ्यार कालें चलची रीत जियोवची आज 6 जाण आमी चिंतावणिंगी जेजू म्हणा न्ही जुवांच्या वांजेलांत तावसार 8 वळ 12 म्हजो पाटलाव करता तो ताजो पाटलाव करतल्यांक जेजू कशें तयार करता पळया जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका ताजो पाटलाव करतल्यांची मेटां पावलां उडयली ती उतार काण दिले तुजी आनी म्हजी पावलां जेजू पाटलाव करतल्यांची पावलां उजवाडां चलच्या मनशा बरी आसा जे देखून तो आमी वाचता न्ही किर्तन 119 आनी ओळ 105 कितें म्हणटा साम 119 वर्स 105 तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिव उजवाड म्हजे वाटेसो आज आमची पावलां सारकी आसूंक जाय आमची साल सारकी आसूंक जाय आमी चलची वाट खंयची म्हणलें समजूंक जाय कोणाच्या वाटेन आमी चलता म्हणल्यार आमी विचारूंक जाय आज भाव भयणीन आमचे पांय आमकां व्हरतात खंय पाल्याच्या शिकोवण्यांत आमकां कळटलें कित्याक जेजू सगळें ताजी खूड बेसन जाता तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत आमकां गुंडायन कळटलें हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही गी दोळ्यांनी पळयलो रूख आंबे पिकल्यात बरे वय मू बरे आंबे पिकल्यात कोणें पळयले दोळ्यांनी पळयले आसतना आंबे दोळ्यांत तशें येता ते कोणें आपोवन व्हेले बरें उडास आसा तुमकां पांय नातले जाल्यार येतो आसलोय दोळो पळोवन तूं मिनकितो आसलो आनी त्या कोल्याची खाणी कोत्ता न्ही तुमकां कोलो एक दीस दाखा म्हळ्यार गेलो खंय दाखा मेळून वयता कालें करतात हे पुरो दाखोवप वरम खाळून आसात हाका पोडिल्ले कांय मेळनात पोडिल्ले पोरयसून येयल्यात पिकल्ले आसा म्हणटा न्हू कितलें उडल्या रे हाका तोंडाक मेळना म्हणटा निमाणे खाले म्हणाले हे दाखो आंबट म्हणून गेलो वय मू वय की न्ही तशेंच आज आमकां ह्या संवसारांत हेणे तेणे व्हरता कोण
दोळे पळयतात, दोळे दाखयतात. तुमी ऑनलायन पळयतात आनी थंय हें येयलां म्हणून तुमकां बरें इन्फॉर्मेशन येता आनी तुमकां थोडे व्हिडिओ धाडटा, थोडे इन्फॉर्मेशन धाडटात. तें धाडल्या उपरांत तुमकां पांय ना जाल्यार थंय पावतात तुमी. थंय वेतात कित्याक तुमचे देखून जाल्यार हातांक म्हज्या बळ दे, कामांक म्हज्या फळ दे. हातांक म्हज्या बळ दे, कामांक म्हज्या फळ दे. पांयांक म्हज्या सांबाळवळ, जिनी म्हजी सुफळ कर. पांयांक म्हज्या सांबाळवळ, जिनी म्हजी सुफळ कर. पांयांक म्हज्या सांबाळवळ, जिनी म्हजी सुफळ कर. म्हजे थंय पवित्र आत्म्या म्हजे थंय. आज आमचे पांय भाव भयण आसल्या कडेन रावनात. वैगिनी चिंतून पळया. आमकां आसल्या कडेन रावूंक दिनात आमचे पांय. तक्षण आमकां मोतीन देता, या थंय या. तक्षण आमच्या म्हाज्या हांगा एक फोनार एक कॉल येता, हांगा ये म्हणून. पयलें येतलें की तशें घरा भितर भायर तोटांत गाद्यांत बाटांत वयमू खंय एक पोटी भायर येतलें वयमू. आज मन जालें गेलो, गाडी स्टार्ट केली गेलो. पयले आमचे पांय आमी सांबाळीचे भयणीनो. पुराय मेळ्ळें आमचें तें हाडलां आमी ह्या पांयां वरवीं. जाणात कितें मी देखूनच थंय सिनाय पर्वतार जेन्ना मोइजे त्या जळच्या बोल्या सरशीं गेलो, देव ताका उलो करता. आमी वाचता निर्गमाच्या बुकांत वचपा 3:5 कितें म्हणटा आयका. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3:5. देवान मोइजेक म्हळें, हांगा लागीं सरा नाका, तुज्या पांयांच्यो वाणो खाड. कित्याक तूं उबो आसा, तो जागो पवित्र. हांव कितें आमचे पांय मेळ्ळे म्हणून न्ही. हे पांय, ह्या पांयांची पावलां ही मेळटा. हे तुजी कितें म्हणटात तुजें चालन वालन म्हणटा आमी, तें तुका व्हरता. देखून जेजून बेश्टें म्हणूंक ना आमी संवसारांत आसा वय, ह्या संवसाराचें न्ही म्हण. कित्याक म्हळें संवसाराचें म्हळ्यार कितें? संवसार भोंवचे. संवसारांत आसा वय आमी ह्या संवसाराचें न्ही म्हणल्यार अर्थ कितें? जुवां सुवांजेला वचो 17:15. संवसारांतले तांकां खाड म्हणून हांव मागिना, संवसारांत तांकां राख म्हणून हांव मागता. जसो हांव संवसाराचो न्ही ते संवसाराचे न्ही म्हणालो जेजू. ऐका, संवसारांतले तांकां खाड म्हणून हांव मागिना, पूण तांकां वायटांतावन राख म्हूण हांव मागता. जसो हांव संवसाराचो न्ही तशेंच तेय संवसाराचे न्ही. आतां संवसाराचो म्हणून सांगच्याक दाखोवच्याक बायलो गुर्त कितें? बायलो गुर्त कितें? भोंवचें. बायलो गुर्त भोंवचें. आज सैतानान हें कशें केलां म्हळ्यार पयलें भुरग्यांक धाडलां भायर आनी मागीर भुरगीं हांकां व्हरतात भायर. पयलीं आवय बापूय भायर वचनातलीं, भुरगीं भायर वचनातलीं, सकड भितर तासलीं, भितर तुरतलीं आनी एकवटांची येतलीं. आज आवय बापूयन भुरग्यांक धाडलां पयलें, मागीर भुरगीं व्हरतात तांकां भायर संवसारांत. मागीर आतां सांगचें न्ही, तुमी तितलें चिंतून पळया. कोण अशें संवसाराक गेल्यात ते संवसारांत आसात की जीवचे एकवटांत आसात? सोम्या रावा जाल्यार भाव भयणीनो, देखून जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता आनी मागीर कितें म्हणटा तितकें चिंतून पळया. तो सिमोन पेद्रू सरशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या तूं म्हजे पांय धुता. पेद्रू चिंता दुसऱ्याच रितीन, म्हज्या मेस्त्रीन म्हजे पांय धुंचे गी, म्हज्या गुरून म्हजे पांय धुंचे गी, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करता तें तुका आतां समजोंक ना ताका. तुमकां जावं पुरो हांव अशें देवाची उतर दिवच्या पयलें तुमकां समजोंक ना. आतां बेगीन समजतलें बी नाकात. तुवें म्हजे पांय धुंचे म्हणटा जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करता तें तुका आतां समजना. आतां तुका समजना, पूण मागीर समजतलें. आनी पेद्रून ताका म्हळें,
मुझे पांय धुवंक हांव तुका केदीकच सोडिना. पळय न्ही, म्हणजे पांय धुवंक हांव तुका सोडिना म्हणटा आनी जेजू म्हणटा. जेजून ताका जेजून ताका म्हळें, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो जेजून ना. तुका आमकां धुवंक ना जाल्यार जेजूक आमकां जेजून आमकां धुवंक आमी ताका सोडिना जाल्यार जेजू सवें तुका आनी म्हाका आमकां वांटो ना. आनी जेजू तुका आनी म्हाका आमकां कशें धुता? जेजू तुका आनी म्हाका आमकां कशें धुता? जावं प्रसंकेत रितीन हांगा जेजून दाखयलें, हांव तुका धुयना जाल्यार तुका म्हजे सवें वांटो ना म्हणून. ताज्या पयलीं जेजून सांगलां ना, तुमी जाल्यार म्हजे शिस हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या. जुवांसवांजेला वचोन 15:3 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारीपात येदोळस भेंडून नितळ केल्ल्या. फांट्या बरी जाल्यात. तरी कशें नितळ करता जेजू तुका आनी म्हाका आमकां? जेजूच्या उतरां वरवीं. देखून तेंचे उतार मागीर तुवें आनी हांवें जेजूचे खरें पाटलावदार जावन पेद्रोन शिसांनी जेजू जाल्या भाव भयणीन देखून तांची साल चरकी आसा जे तांचे नाडाते म्हळ्यार ते तांचे कितें म्हणटात? ताजे उपरांत जेजूक ते वळखले उपरांत जेजून तांकां धुल्ल्या उपरांत ते संवसाराचे जाले की जेजूचे जाले? संवसाराच्या पंथा पर्यंत कोणाचे जावन ते गेले? सुवार्थ प्रगट करचे ते जाले न्ही. संवसाराक आशेवन ते जियेले. जेजू हांगा सारकें हांव तुका धुयना तर म्हजे सवें तुका वांटो आसचो ना. देखून जेजू सवें तुमकां वांटो जाय. जेजूक तुमकां धुवंक सोडा भाव भयणीन. आतां तुमी चिंतेनाका देवाचे उतार दितले आमी तुमकां धुता म्हणून. तिमोथीन चिंतेनाकात. वडोल वो आयलो विजय आयलो आमकां धुवन गेलो. आतां हो झेरी आयलो तो आतां तुमकां धुता. मागीर आनी एकलो येतालो दनपारा उपरांत गडगडो तोय आमकां धुतलो. सांजेर येताना आमकां धुवन धाडले म्हूण नाकात. सारकें समजून घेया. वयस हांव आयलां तुज्या पांयां तळा. हांवें नितळ जायचे. देखून नितळ म्हाका कर सोमिया निर्मळ म्हाका दवर तूं. बरें म्हणटा आमी. हांगा नितळ जावचें म्हळ्यार कशें? देखून आतां जेजू ना तुजे पांय धुवंक. जेजून दिले उतार आसा तुका आनी म्हाका सगळो तकलेच्या माथ्यांत हांव न्हू. ताजे उपरांत म्हणटा तूं पळय न्ही गी हांगा पयलें काली पांय धुताना तूं पेद्रूक कितें पांय फाटीं काडटा वय मू. हांव तुका धुवंक सोडचो ना म्हणलो. आनी जेजून कितें म्हळें तूं सोडिना तर म्हजे तुका वांटो आसचो ना म्हणटा. पेद्रू कितें म्हणटा आतां ऐका. पेद्रून ताका म्हळें तशें जाल्यार सोम्या म्हजे पांय मात्र न्ही सोम्या. तुजे सवय म्हाका वांटो जायचे जाल्यार तुजे बरी हांवें जायचे जाल्यार तुजे एकवटांत हांवें रावचे जाल्यार तुजे बरी हांवें पयतपणान जियेचे जाल्यार तुजे बरी सर्गीच्या रासांत देवाच्या योजनांत हांवें भरती जायचे जाल्यार म्हजे हात आनी म्हजे माथेंत म्हाका सगळोच धू. देखून आमी म्हणटा न्ही तें कंतार सगळोच म्हाका समर्पिता तुजे थंय हांव जियेत न्ही. ऑल टू जीसस आय सरेंडर ऑल टू दी माय फ्रीली गिव. धुवंक तुकाच संपूर्ण तरान धुवंक जेजूच्या हातान घाल. ते दाळा पेद्रू कळ्ळें जेजू सवें वांटो जायचे जाल्यार हांवें सगळोच नितळ जायचे. जेजू सवें हांवें एकवटात जाय तर जेजू सवें ताच्या जिवितांत हांवें भागीदार जायचे जाल्यार आतां पेद्रू कळ्ळें सगळोच हांवें नितळ जायचे. म्हजें मन नितळ जायचें. म्हजें काळीज नितळ जायचें. म्हजी कूड नितळ जायचें. म्हजी कूड मात्र न्ही जीव मात्र न्ही म्हजो आत्मय नितळ जाल्यार मात्र. हांवें सांगलां न्ही तेसलोनिका घरां पयल्या पत्रांत 10:5-23 ताजें येणें तुजें तें जायचें जाल्यार ताजें हजरपण तुजें तें जायचें जाल्यार तुवें आनी हांवें कुडींत जिवांत आत्म्यांत निर्दोशी सांबाळलेलीं आसा जें म्हणटा देवाचें उतर ऐका. 1 Thessalonians chapter 5:23. समाधान दिता तो देव तुमकां सर्वटांनी पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्म आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले. ते धर्मा सोम्या आमकां वांटो आसा.
जेजू सगळें तुका वांटो जाय देखून तांकां पेद्रू म्हणटा म्हजे माथेंय दू म्हजे हातीय दू म्हजे पांय दू माथ्यांत कितें चिंतना रुपार आलोचना रुपार पुराय योजना रुपार हातांनी पुराय करण्या रुपार वय मू आनी म्हज्या पांयांनी समकोणे रुपार खंय हांवें वचून नजो थंयसर वचून कितें हांवें करून नजो तें सगळें हातांनी करून कितें हांवें चिंतून आलोचना करून योजन घालूंक नजो तें सगळें योजन घालून देखून आज भाव भयणीनो आज आमकां तो कितें म्हणटा सेल्फ कंट्रोल आसूंक जाय सेल्फ कंट्रोल म्हळ्यार कितें म्हणटात स्वनियंत्रण स्वदमन चिंतनाचेर स्वदमन स्वनियंत्रण मात्र न्ही तुज्या करण्यांचेर स्वनियंत्रण तुज्या नडतेचेर म्हळ्यार खंयसर वेताय कितें हें करताय म्हळ्यार विचारता तुका स्वदमन आसूंक जाय साबार जाणां तो आमी लिपयता हांव खंय येता कोणाक मेळटा हेरांक कळीत ना पूण कोणाक कळीत आसा देवाचें उतार सांगता गी हांव न्हिदता गी उठता गी उठोन खंय येता गी कोणाक कळीत आसा कीर्तन 130 आनी 9 वर्ड 2 Psalm 139 verse 2 हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता हांव केन्ना उठता तें तूं जाणा हांव बायक स्टार्ट करून खंय येता हांव गाडी काडून येवन कोणाक मेळटा हांव फोन करून आत्तां येता म्हूण सांगून खंय येता कोणाक कळीत आसा आज भावा भयणीन साबार जाणांक अशें सांगता न्हू यो देखूनच नियंत्रण स्वनियंत्रण आनी पेद्रू खुशी व्हरता म्हाका सगळो सदो सोम्या तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत म्हजे माथें दू म्हजे हाती दू म्हजी पांय दू पण जेजू म्हणटा जेजून ताका सांगलें तुवें दळसू तुवें माश्टीदारचेर थंय जाळां उडयल्याय दोनी उडयल्याय म्हज्या उतरां पाळो दिवन म्हजो पाटलाव केलाय देखून जेजू म्हणालो जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुयजय म्हूण गरज ना तो सगळोच नितळ आसा आतां म्हळ्यार ते उदकांत आसले केदाळ नितळ आसात म्हणलो अर्थ न्ही पेद्रू आंद्रू वो आंद्रू न्ही आनी कोण जुंव आनी जाकोब ते कितें करनासले सरोवरांत आसतले वय मू उदकांतच आसतले वय मू तांकां मेळे लागतले गे कांय मिठा उदागिल्ले लागतले म्हणून अर्थ तो न्ही हांगा जेजून तांकां आपयल्ल्या घडये येता कोणाचो फाटलाव करून ते आसात कोणाच्या एकवटान ते आसात कोणाच्या सांगाता ते आसात खंयसर जेजू गेलो थंयसर ते वचून आसा वय मू वय की न्ही देखून जेजू म्हणटा कितें म्हणालो जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुयजय म्हूण गरज वडिलांनी सांगलें ते नाल्यात उदकान न्ही उतरान आवलेल्या उतरा वरून तुमी येदोळ सुबेंडून सवरून नितळ केल्या देखून जेजू म्हणटा तुमकां हांवें नानयलां उतरान तुमकां नितळ केलां देखून तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नात आपणाक गतान पाराधीन करतलो पळय जेजू कशें सांगता पळय उडोली भावान सांगलें की भितर येता तें तुका मेळय ना जें कितें भितर येता तें तुका की भितर भायर येता तें तुका देखून हांगाय पळय न्ही गी सक्कड तुमी नितळात पूण एकलो नितळ ना आनी कोणा विशयान जेजू उलयलो आपणाक घातान पाराधीन करतलो कोण म्हूण तो जण आसलो अब्दुल कलामान म्हणलें एक उतार म्हाका जे उडासाक येता पयलेंसो आमचो राष्ट्रपती कोणी चूक केल्या जाल्यार बक्षी आपण विश्वासघात केल्या बक्षी नाका म्हणून ತಪ್ಪು ಮಾಡಿದವನು ಕ್ಷಮಿಸು ಮೋಸ ಮಾಡಿದವನನ್ನ ಯಾವಾಗಲೂ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಡ म्हणून तो म्हणटालो हांव सांगना आतां फादर जेरीन सांगलें म्हणा नाका आनी तो अर्थ आसा बाबा न्ही हांगा जेजू म्हणटा तुमी सकड नितळ आसात पूण एकलो पूण सकड नात आपणा गतान पराधीन करतलो कोण गतान पराधीन करतलो कोण म्हणून तो जाण आसलो देखूनच तुमी सकड नितळ नात म्हूण ताणें म्हणलें कोण तो नितळ नातलो जुदास मुखार आहे का तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपल्या वयल्या वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मू आतां जेजू तांकां ती सारता आनी तांकां इसारता मात तांणी जाप दिवना विचारल्या सवाला जेजूच तो जाप दिता हांवें कितें केलें म्हूण तुमकां समजलें मू विचारलें ताणें तुमी म्हाका मेस्त्री तुमी म्हाका मेस्त्री म्हणटात आनी सोमी म्हणटात तुमी तशें आपोवचें तर म्हजें सवय तुमकां वांटो जाय जे जाल्यार खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसाचे जाल्यार
तुम्ही म्हणचे ते सारकें कित्याक कित्याक हांव करोस मेस्त्री आनी करोस मेस्त्री शिकयलें ना ताणें पाळलांगी ना करो मेस्त्री कित्याक म्हणटा जेजू शिकयलां एक केला आनी एक नेंगी वय गी उतार तो जियेला देवाचे उतार ताजे ते संपूर्ण जालां देवाच्या उतरा प्रमाणे तो जियेला देखून हांव तुमचो मेस्त्री आनी सोमी हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुय जाय आतां एकामेकाचे पांय धुचे म्हळ्यार ते पांय धुवंक गेले गे मागीर सांगा आतां जेजून ताजे पण खंय म्हण एक हें आसा उल्लेख आसा आतां जेजून सांगलां तांकां तें बरें येयलां आमी वाचलां हर एका वर्सा उडास काडटा वाचता नियाळ करता वय मू ताजे पर्यंत खंय सरी शिसांनी जेजून केल्ल्या बरें ये रे बसा रे तुमचे पांय धुता रे म्हणून धुल्या ते पूण तांणी तांचें जिवीत धुलांक घेना आत्मे धुल्यात घेना तांचें हें सगळें मौन काळीज चिंता पुतार सगळें जिवीत धुलांक घेना कशें धुलां जावं पेद्रून जावं शिसांनी जावं पावलान कशें धुलां देवाच्या उतरां वरवीं भाव भयणीनो देवाच्या उतरां वरवीं देखून सो ताका पूण एकल्यान धुवंक ना घात केल्ल्यान धुवंक ना धुले ताणें हेरांक घात केल्ल्यान धुवंक ना पूण उरिल्ल्यांनी निमान श्वास पर्यंत गेले ते संवसारच्या पंथांतल्यान पंथ पर्यंत गेले देवाचे उतार देवन तांची मौनां तांची काळजां तांची कुडी मात्र तांची चिंतनां उतरां भोगनां सगळी जिणी देखून हांवें सांगलें न्ही काकलूत कर सोमिया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर बोक्षी म्हाका मोजी चिंतना बोक्षी म्हाका मोजी उतरां बोक्षी म्हाका मोजी पातकां बोगसून नितळ कर बोक्षी म्हाका मोजी चिंतना बोक्षी म्हाका मोजी उतरां बोक्षी म्हाका मोजी पातकां बोगसून नितळ कर काकलूत कर सोमिया काकलूत कर क्रिस्ता नितळ जावचें म्हळ्यार अशें भाव भयणीनो सोमयान तांकां तयार केलें खऱ्या जेवणाक ताका तयार केलें जेवणार संवसारी जेवण आसतना जेवणार उठोवन ताणें तांकां तयार केलें नव्या जेवणाक तांकां तयार केलें तें नवें जेवण कितें म्हणल्यार आतां वेगळी आमकां कळटलें आनी उपरांत वाचून काड मुकली एक वळ हांवें तुमकां केल्ले बरीस तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या देखून हांवें सांगलें न्ही जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेचो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेस जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो ताणें देख दिल्या ते कोणाची देख तुमकां पाळूंक जाल्यार खाली जेजूची एक देख पाळो आनी कोणाची नाका ताजी एक देख पाळ्ळ्या कोणी नाका दुसरे आमकां नाकात आदर्श व्यक्ती कोणी नात ह्या संवसारांत कोणूच आदर्श व्यक्ती ना जेजू एकलो शिवाय फाटलाव करून खुशी व्हरताय तर कोणाचो फाटलाव कर खुशी पाळताय तर कोणाची खुशी पाळ त्या दाळा मात्र जेजू सगळें आमकां फुल संपूर्ण वांटो आसा आतां वांटो आमी जोडचे खातीर हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया ही पास्काची बली ह्या पास्क परब म्हणून जुदेव आतां कितें म्हणटात संभ्रम आचरण करतात कित्याक ती पास्क परब हाचो अर्थ कितें गुंडायन आयकुया वयर कितें म्हणलां पास्क निर्गमनावसो 12 वळी 1:14 इजिप्तांत सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्या पैकी पयलो जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो आतां ही पास्क परब ह्या जुदेवांनी केदळा म्हळ्यार आतां आचरण करतात पूण हें घडीत घडलें केदळा हें घडीत केदळा उतोरच्या पयलें गी उतोरल्या उपरांत उतोरच्या देखून वडोले हांवें सांगलें हें घडिल्लें अशें तुका उतरोंक जायना देखून हें समजून घे मतीन कशें या
ही घडल्याशिवाय ही पास्क परब तुज्या जिवितांत कशी जुदेवांक जाली. आतां आमकां मागीर कोणा थंय जाता म्हणल्यार मागीर दाखोवन दिता. ती जाल्या शिवाय आमकां ह्या संवसारांत उतरोवन सर्गीच्या राजा वचूंक जायना. देखून इजिप्ताच्या गुलामपणांत तावन बसयल्ल्या गांवाक वेच्या पयलें जाल्लें घडीत तें. आनी कितें तें घडीत ऐका. इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. पयलेंच पळया न्ही, म्हयन्याच्या 10व्या दिसा शेळी तालास करा आनी ती रेडी दवरा, तयार करा. आनी एक घराण्याक एक शेळी. ह्या विशयान ताचे पयलीं सांगलें उडास आसा तुमकां. हर एका कुटुंबाक एक शेळी खंय, एका घराण्याक एक शेळी तालास करा. ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. पळया न्ही, आतां शेळी ल्हान जाल्यार त्या कुटुंबाक आतां 4 जाण आसल्यार कितें जाय ती दीत न्ही. 4 जाण पुरो एक शेळी खातात गी. आसात कोण व्हडलो सांगलें न्ही. पूण ती चड जायत जाल्यार देवाचें उतार सांगता लागशिल्ल्यांक आपोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एक लोक कितलें खातलो तें पळोवन शेळी वेचूंक जाय. पळया न्ही, शेळी हर एका कुटुंबाक एक शेळी पयलें तालास करून सांगल्या सरस्प्रा देवान म्हजे मुखांत. ती रेडी दवरा, तयार करा, हाडून दवरा. कुटुंबाक एका घराण्याक एक शेळी. तांणी कितें करचें मागीर वास मुखार. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली. आयब म्हळ्यार कितें? आयब नातलेली शेळी, कत नातलेली शेळी, या खंयचेय उणेपण नातलेली शेळी. आतां कत नातले म्हळ्यार बायलें कत न्ही, खंयचेय अवगुण नातलेली शेळी, आयब नातलेली शेळी. उडोली थंय उतार खाण दिला. आनी एक शेळी आसा आयब नातलेली, खातावीन शेळी, पथकावीन शेळी. कोण ती? जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संवसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. अंगाई पळया पळया ह्या पास्क परबेक आनी आमी आतां आचरण करच्या त्या पास्क परबेक पळया लिंक पळया. आयब नातलेली शेळी तयार करीचे आनी दादली आनी 1 वर्साची. आनी ती दादली जायचे. आतां कित्याक बायली जावन नजो सांगा. कित्याक बायली शेळी जावन नजो म्हळ्यार फिमेल गोट. समजायचें तुमकां? समजलें न्ही? सांगची गरज आसा. थंय सयत नाजाल्यार म्हणटा आतां कितें म्हळ्यार आतां जालां थोडे कडेन. जेजूच्या फाटला उदार म्हणटा न्हय, जेजू मिसले काले दादल्यांक मात वय मू. आतां परत बदलना, चिंता बदलना. आतां स्त्रियो एक येजाक जाल्यात. पोर एका व्हिडिओ पळयलो जर्मनीत एका बायल पाद्र्यापान, सॉरी समजाता तुमकां, बायल पाद्र्यापान ह्या स्त्री पाद्र्यापान आनी दोगां स्त्रियांचे काजार केला, दोगां दादल्याचे काजार केला. कोणें? बायल पाद्र्यापान. आतां नांव हांवें दिलें तुमकां समजुच्या खातीर. फिमेल प्रिस्ट न्ही. पळया न्ही, पळया अर्थ आसा भाव भयणीनो. ती शेळी जायची दादली. ती शेळी एखादा वेळा बायल म्हळ्यार फिमेल जाल्यार ती आई बाबीन आसना पळय मू. हर एका मनजातींत खंयचे म्हणटात बायल मनजात पळय मू. मागीर म्हयन्याच्या श्रावा वरी कितें जाता? अशुद्ध जाता की ना? पळया न्ही. तितून पर्यंत पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी समजून घेवचे कशें तें देवोन येना. देवोन विसताना हें विसलां जेजूक. आ पुट्ट शेळी, आई बाबीन शेळी, कातावीन शेळी, निश्कळंक शेळी, निर्दोशी शेळी. पूण हा सैतानान कितें केलां पळय, ताचे बरी म्हळ्यार ताच्या फाटला उदार जावच्या खातीर ताणें पांय धुवन तांकां नितळ केलें आनी हेरांक नितळ करच्या खातीर तांकां तयार केलें. जशें हांवें तुमचे पांय धुवन तुमकां नितळ केलें तशें तुमी देवाचे उतार दिवन जायत्यांक नितळ कर म्हज्या एकवटान. म्हजे सवय तुमी वांटो जोडलेल्या बरी, तांणी म्हजे सवय वांटो जोडीचे म्हणलें. कशें जेजून तयार केलें. पूण हा सैतानास खेळ खेळोन आसा. आनी वेगीच तुमी पळयतल्यात सगळ्या संवसारार हें कितें चिंता बदलतलें आनी बायल पाद्राक मुस्त आसतले.
समजत आलं तुमका? हां, स्त्रियोही ह्या जाग जावन पण त्याचा ओवडा असे म्हणती ती शेळी जायचे दादली आणि 1 वर्साची आणि 1 वर्साची नाही म्हातारी हां जे म्हातारा जन्म रोंग ना आब्रामा बरी या प्रवाद्यां बरी खंयच्या प्रायर हां 33 वर्सांची प्राय म्हळ्यार तरणाटपणाची कितें म्हणटा शिखारपण म्हणयत शिखाराक पावला तो हां बकऱ्या वा बकड्या मदली तुमी ती विसयेत खंयच्या जावन ती आतां शीप एंड गोट म्हण आसा इंग्लीश वय मू बकऱ्या मदल्या बोकड्या मदली म्हणटा ना शीप ओर गोट पूण ती जायची दादली ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. हां 10व्या दिसा तिका तालास करा आनी 14वो दीस 14वो दीस पर्यंत म्हळ्यार मदें कितले दिसात 4 दीस पर्यंत तुमी तिचो सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परचेन म्हळ्यार सर्त भावने हाडावडी न्ही कारण आमसोरान न्ही पयल्यान तालास करूंक दिल्या हां आई बाबीन आसले तालास करूंक वेळ दिला तुका वय मू तालास केल्ल्या उपरांत ती सांबाळूंक तुका वेळ दिला वय मू वेळ दिल्ल्या उपरांत मागीर ती मारूंक हां साबार पडी आमसोरान न्ही देखून आज आमी कितें करता एका घडी आमी नितळ जाता मागीर आमी त्या सुस्निकायन तें सांबाळलांगी म्हणल्यार आमकां मती केना दुसरे दिसा आमी टुस्स पुस्स देखून सांबाळलेली आसाची तूं आनी हांव आमी देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत ताजी परसा जाल्ल्या उपरांत ताजे पाटलावदार जाल्ल्या उपरांत ताजी शिस्त जाल्ल्या उपरांत आमी ह्या तूं पवित्रपणान सांबाळलेले आसूंक जाय ह्या भक्तीपणांत समेज एकवटांत आमी सांबाळलेले आसूंक जाय ते एकवटांत जावन आमी भायर पडचे न्ही आनी उपरांत 14व्या दिसा तुमी कितें करीचे ती ह्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परचेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. तांच्या घरा एक शेळी आसा वय मू आतां एकूच शेळी न्ही आतां पळय नव्या संतांत इतल्यो शेळयांची गरज ना पण परना तेस्तामेंत हर एका इस्रायल घराण्यान तांच्यो शेळयो तांणी मारूंक जाय. उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरान शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी खांब्याक आनी ताचे वयले पाटये रगत खंयच्या पाटयांचेर आनी दारवंताचेर वय मू हाजो अर्थ कळ्ळें तुमकां हाजो अर्थ कळ्ळें पास्क शेळी मारिल्ल्या वेळार त्या शेळयेचेर रगत खाण दारवंताच्या पाटयेचेर पाटी म्हळ्यार कुत्ताम तुमकां दोनी नीट आसल्या खांब्याचेर आनी वयर आड आसल्या वय मू वय की न्ही. आतां जेजू कुर्सायल्ल्या वेळार कशें कुसायला ताका हातांतल्या रगत वळतालें गी ना वयतां सकला वळतालें गी ना तकलेंत आनी वळतालें गी ना थंय दारा मुखार दारवंतार पडतालें गी ना मागीर ती शेळयेचें रगत सारयल्ल्या बरीत म्हळ्यार संपूर्ण रक्ताचें संरक्षण. आतां रक्ताचें संरक्षण जेजू तुका आनी म्हाका आमकां आठवला देखून हांवें तें कंतार केलें तलाय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान सारय म्हाका सोमिया तुजे रक्तान तेलाय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान नानय म्हाका सोमिया रक्तान खंयसर हांव गेल्यारी राखोन म्हाका वर खंयसर हांव गेल्यारी राखोन म्हाका वर कितें हांवें केल्या रे महिमा तुका जावं कितें हांवें केल्या रे महिमा तुका जावं. हल्ले हल्लेलुया हल्लेलुया हल्ले हल्लेलुया हल्लेलुया हल्ले हल्लेलुया हल्लेलुया हल्ले हल्लेलुया हल्ले. देखीन आज तुका आनी म्हाका आमकां संरक्षण इस्रायल परजेक कोणाच्या त्या घराच्या दारवंतांचेर तें रगत शेणयल्लें आसलें तांच्या त्या कुटुंबाक कांयच बादाक जावंक सोडूं ना वय मू. आज त्यात सोम्याचें आमोलीक रगत कोणाचेर आमी शेणोन आमी जेता तांचेर खंडी जावन वायट जावंक देव सोडिना. देखून भायर भितर आमोली रक्ताचें संरक्षण तुमी जोडून वसा हरयेपटी कित्याक ताच्या आमी म्हणटा न्ही नमस्कार आनी प्रणिपा तुका येसुम्यान जेजू क्रिस्ता कित्याक तुवें आमकां सोडयलां तुज्या बागेमन कुर्सार म्हणा खाली कुर्सान सोडयला आनी कुर्सार ताणें रगत वारोवन
कुर्सार मोरून ताने केली आपरासून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली रगत वारून कुर्सार मोरून सुटका ताने केली आपरासून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली जेजू क्रिस्त देवाचे ते शेळी संसाराचे पाप काढून लेले जेजू क्रिस्त मी देवाचे ते शेळी संसाराचे पाप काढून देखून आमकां हो पास्क गरजेचो न्ही ही पास्क परब जुदेवांक गरजेची आसली त्या दळा पण हें आतां कळीत जाल्यार आपणांत आखा आनी मुखार मागीर आयको मेळटलें आमकां हेच्या दुसऱ्या वाचपांत त्या शेळयेक आमी वळखताना ह्या शेळयेची आमकां गरज खंयच्या शेळयेची आमकां गरज जेजू देवाची शेळी त्या शेळयेक आमी स्विकार करचें गरजेचें जाल्यार हांगा कितें कर मारीचे आनी रगत त्या पाटीचे सारयचे तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय उजार भाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सवे तुमी ते खावंक जाय भाजून खायचे बेकामीर उंड्या सवे आनी कोडू भाजये सवे पळया न्ही भाव भयण न्हू म्हळ्यार कांयच ताका बसूंक ना बेकामीर उंडो म्हळ्यार कितें कमीर आतां कमीर घाल्ले आसतना कितें आतां देखून जेजूक तुमी शेळी म्हूण स्विकार केलो जाल्यार तुमी बेकामीर उंड्या बरी जियेस भाव भयण तातूंत दुसऱ्यां बसोवंक ना जेजूक तुवें स्विकार केला सोमी म्हूण स्विकार केला तर तुज्या जिवितांत कमीर बरसिल्ल्या पिठा बरी जावन तुजें म्हणजे आमचें जिवीत आखाय बरसिल्ल्या ताकाय बरसिल्ल्या आकाय नमस्कार ताकाय नमस्कार थंय वचून साश्टांग पडटाय हांगा वचून साश्टांग पडटाय थंय वचून थंय त्या पुणशाता या ना समजता समजता देखून तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत बेकामीर उंड्या बरी तातूंत कांयच बरसिल्लें आसूंक नजो जेजूस सोमी जेजूस ती देवाची शेळी रगत व्हरून कुसार म्हणून म्हाका म्हज्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोडून दिली तो एकलोच ताचे शिवाय आनी कोणूच ना अशें बसूंक ना देखून ती शेळी उजार भाजून खायचे म्हणा ते मांस खायचे आनी जिवें वा उदकांत उकडलेले तिचे कांयच खावचे न्ही बागार सगळी शेळी तिची तकली पांय आनी आनकिटी वेगळी करिनासता पळय आनी आतां उकडलें म्हणून आतां आमी रांदतना बरे बरे मसाला घालून न्ही आतां कोल बरो वेरायटी करतात न्ही आयटम तोच तूं बांगडेच पूण फुळी म्हणची दुसरी मसाला फ्राय दुसरी तवा फ्राय दुसरी आनी काल डीप फ्राय दुसरी वय मू आयटम तोच कोण बांगडो पळय की न्ही तुमी आसतात हांगा कळचे तुमकां आज आमच्या आत्मीक जिवितांत अशें जालां कित्याक रेसिपी जाल्यात आमकां प्युअर सत मानून घेवंक नाका आज आमकां हें सत इल्लें मिक्स केल्लें जायचें काले म्हणटा ताका पुरो मिक्स करून पियेतात न्ही कॉकटेल जायचे थोड्यांक मॉकटेल जायचे आनी थोड्यांक पोनीटेल जायचे आनी तो अर्थ आसा भाव भयणी न्हू मिक्स करचें न्ही म्हळ्यार तितून पर्यंत प्युअर हांवें सांगलें न्ही एका भावाचें तें शिकोवन हांव आयकता प्युअर गॉड प्युअर वर्ड प्युअर चर्च म्हणटा तो प्युअर गॉड म्हळ्यार एकूच देव प्युअर वर्ड म्हळ्यार देवाचे उतार मात्र आनी प्युअर चर्च म्हळ्यार भावार्थी खऱ्यांनी जा देवाक वळखले देवाच्या उतरा मुखांतर देवाक वळखून भावार्थान जियोवचें आज कितें जालां म्हळ्यार आमकां थोडे फुटी हांगा थोडे फुटी थंय हांव सीधा सांगता म्हाका फाटल्या 30 वर्सां जावन केवल जेजू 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 देखून समजून घेया अशें जिवीचें म्हळ्यार तुमकां समजाचें कमीर घालून केल्ले पोळयो न्ही कमीर घाल्ल्या उपरांत कितें पुराय जाता सांगा पुगल्या उपरांत कितें पुराय इडल्यो करतात पोळे करतात आपां करतात सांगा मांडास आनी काले तोंदरान ओततात आनी कालें करतात कांय घालनातल्या कालें करतात कालें करतात कांय घालनासतना खाली पीठ तांदूळ वांटून पीठ मात्र जाता तातूंत कांय बरसिल्लें ना कालें जाता कितें जाता तांदूळ बरसिल्लें आसता केल्यात ते तुमी पळय मू त्या भाशेन आनी फाल्यां खावंक वता तुमकां गडयेन विकी जातात ते जेजूक तुमी विश्वास कित्याक रावनात त्याच भाशेन
कित्याक कमीर घालून मिक्स करतात कित्याक हाजे येयल्लें ताजें येयल्लें हांचें इतलें तांचें इतलें हां हें सोमा तें सोमा ताणें सांगलें सोमा हाणें सांगलें ना देखून जेजूस सोमी म्हणून देखून हाजो अर्थ वो मिक्स करनाका म्हळ्यार हां तितून पर्यंत तें करून गेल्यार कितें जाता मागीर वेरायटी जाता तुजी मागीर गम आनी दुसरे कडेन वता हां सकाळ पर्यंत कांय सुद्दां व्हरचें न्ही मात्र न्ही आनी उरोवचें न्ही उरयल्यार कितें जाता वरिचें पडटा वय की न्ही आतां उरयलें म्हणटाना आमी 2 घेता घेना आज आमची संवय जाल्या सकाळांकी त्या दिसा कितलें जाय तितलें आमकां नाका पयलें परत तशेंच आसतालें घरा उरोवन दवरतलें काय आसल्यार सकाळीं केलें दनपारां केलें सांजे पुरो खाली जातालें कांयच उरोवचें न्ही उरयल्यार कितें करीचें उलपण काडचें म्हणटा देवाचें जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवचे आदी लासूंक जाय हांव सत मानतां की म्हळ्यार जेजू सवेन तुजें जिवीत एक दीस नवें जायचें आमी वाचता न्ही लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 हर एक दिसा नवें तें हर एक दिसा जिवें ऐका सर्वेस प्रसो विश्वासी वेळापासो बुक अवस्व 3 वळ 22 केदीस संपना ताचे काकुळते केदीस अंत ना हर सकाळी ती नवी अशें कशें म्हळ्यार तुमचो ब्रेकफास्ट एक दीस आदल्या दिसाचो ब्रेकफास्ट कितें त्या दिसा ब्रेकफास्ट सांगता हां आदल्या दिसाचें काही आसा गी कडी आसा जावं पडो न्ही ब्रेकफास्ट करतना न्ही सदांय काल एक दाखलो दिवचो तुमी जावं पडो आदल्या दिसा मांडास करून दवरला एक दीस एक उडको खातात थोड्यांची संवय आसा 10 किलो रांदून दवरतात आनी एक ल्हान ल्हान काप्पान घालून डीप फ्रीजान घालतात आनी आदल्या दिसा काण भायर दवरतात दुसऱ्या दिसा काण खातात जावं पडो तें बरें सैतानाचें काम त्या वरी भलायकी पाड जाता इल्लेशें फ्रेश करून कोणाक ना तितली घालून सोसणी काय ना हां जाल्यार म्हणटा तितलें काम करूंक नाका आळशी हांगा तशें उरलें कितें आसा जाल्यार दीस उदेवचे आदी लासूंक जाय तें धरून दवरूंक न्ही कित्याक म्हळ्यार तें दोन गेल्यार तुजें गमन थंय येता भाव भयणीनो हांगा दुसरे दिसा वचोंक आसा आदले दिसा लासूंक जाय कित्याक म्हळ्यार दुसरे खंयच्याय घडये ती घडी येवंक आसा भायर सर उतरोवन म्हळ्यार समजता उतरोवन तुका उतरोवन वचोंक आसा देखून हें पळय धन रावं नाका समजता ना तुका आनी म्हाका खंयच्या घडये उतरोवन वचोंक आसा म्हणल्यार आमी नेना देखून हें पळय दवरून घेवन आज सांजेचें फाल्यां सकाळीं म्हणून दवरल्यार आमचें गमन खंय वता देखून तुजी म्हजी आमची दिश्ट ताजेर देखून हांगा तयार केलां तांकां उतरोवन वचोंक आसा देखून तें लासून उडय हे परी तुमी तें खावंक जाय तुमच्या कमराक पाटो बांदा कमराक पाटो बांदो म्हळ्यार कमराक पाटो बांदचो म्हळ्यार कालें वचोंक तयार आसाय रेडी आसाय धांवोंक रेडी आसाय कमराक पाटो बांदा पांयांक वाणो घाला म्हळ्यार ती गडी केदाळ येता म्हळ्यार नेना हांव बाबा न्ही केदाळा तो देवान सांगल्या प्रमाणे मैचे प्रमाणे सांगल्या प्रमाणे केदाळा देव तें खर्ग धाडटलो आनी मालगड्याक सांगू नये निमाणे खर्ग कितें ह्या फारावण तांकां वसूंक सोडलें केदाळा ताज्या मालगड्या पुताक मात न्ही इजिप्त घरांच्या सर मालगड्या पुताक जिवशी मारलेल्या वेळा वय मू देखून हांगा देवाचें उतार पळय कशें देवाच्या भुरग्यांक कशें तयार करता तुमी कामराक तो पाटो बांदून तयार आसूंक जाय पांयांक वाणो घाला पांयांक वाणो घालून तयार आसूंक जाय आनी हातान एक दांडो घेवन तयार आसूंक जाय वेगी वेगी खाया सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही पळय न्ही कितें म्हळ्यार उतरून वयचें चड गरजेचें हांगा रावन खावचें न्ही गीत पळय मेल्ल्या मोड्याक खावन बसता तशें देखून तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत केदाळ उतरून वचूंक आमी नेना भाव भयणीन देखून ह्या भाशेन आमी केन्नाय तयार आसूंक जाय कमराक पाटो बांदिल्लो पांयांक वाणू घाल्ले आनी हातांत एक दांडो घेवन तयार आसले उतरोंक म्हळ्यार पास ओवर आलतोडी तावन पोलतोडी हांगा अर्थ गुलामपणांतावन सुटकेक तुमी तयार आसूंक जाय ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोवन वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जीवशी मारतलो पळय न्ही विघ्न हें अनवर तुमचेर येना जावच्याक नास तुमचो जायना जावच्याक
तुम्ही संपूर्ण सोम्याच्या हातांत सुरक्षीत आसच्याक तशें तुमी आसूंक जाय. पूण हांगा सरस्पर पयलें सांगता हांव इजिप्तांतल्यान पाचार जातलो आनी हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाच्या प्रथम जनिताक जावं मन जातीच्या प्रथम जनिताक जीवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो. मात्र न्ही देखून हांवें सांगलें इजिप्तांत कितले देव आसले वय की न्ही. हे इस्रायल परत इजिप्तांत आसतना गुलामपणान मात्र आशिल्ली न्ही. खऱ्यांनी जा देवाक वळखनासतना अन्य देवांची मागीर ते बसायल्या गांवाक गेल्ल्या उपरांत अन्य देवांची. देखून जोशुआन तांकां सांगाचें पडलें. जोशुआच्या बुकांत आमी वाचता न्ही आवस्वर 26 आनी 15. जोशुआ कितें म्हणटा. जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15. पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवाची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या आमोरितांच्या देवाची. हांकांय जोशुआ सांगता पयलें न्हंयच्या पलतडी आसतना तुमी तेंच्या देवांची आतां हांगा आयिल्ल्या उपरांत आमोरितांच्या देवांची तुमी सेवा करतात. कोणाची तुमी सेवा करतात तुमीच निर्णय घेया. आतां जोशुआ म्हणटा म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या. आनी हांगा पळया न्ही की आपल्या परजे खातीर ओडोले हांवें सांगलां आपल्या परजेक आपल्या समोक केल्ल्या. हांगा देव कशें इस्रायल परजेक मात सोडयता. इजिप्तकारांक मात्र न्ही अन्य देवांक कितें वाचलें तें इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सर्वेस्पर. देखून भाव भयणी आज हें उतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें लागू जाता. सतत गळीत जाल्ल्या उपरांत जेजू थंय मात्र तुजो भावार्थ बरोवचो पातीन विश्वास जेजूक मात्र तुजो करून घे. दुसरें खंयचेंच बरशी नाका गरज ना. आनी बरशिल्यार विघ्न वारां तुजेर खंडीत जावन तूं तयार नाय. ती उतरोवन येताना जेजू थंय उतरोवन वचोंक तूं तयार ना जाल्यार खंय वेताय तूं हांगाच उरताय वय की न्ही. तूं तयार आसाय तर जेजू तुका खंय व्हरता. खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव येतलो आनी तुमकां तूं तयार आसाय तर मात्र. कित्याक बरी हांगा खावन बसल्यार संवसारी जेवणांत संवसारी खाणांत संवसारी माजयेंत संवसारी आचारणांत तूं आसात जाल्यार खंडीत जावन वचोंक तूं तयार नाय. आनी तो देडयांची ओपार आयकल्या म्हणून उडास आसा मू. मागीर तुमी कितलेंय टोकयल्यार कितलें बोडयल्यार हांव तुमकां वळखना म्हणटलो. देखून तयार रावा. तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक कोणा जातलें. तें रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. पयलेंच तयार केलां आपल्या परजेक. तें रगत तुमी सारयलेलें आसा तुमच्या दारार तुमच्या घरच्या दारवट्यार. तें रगत पळोवन हांव कितें करतलो तुमकां कांयच वायट करिनासता मुखार वेतलो. जे शेळयेचें रगत म्हणजे सोम्याचें रगत तेज्या रगतांत आमकां धुवन ताणें नितळ केलां तर तें रगत पळयतना सैतान कितें जातलो तरतरतलो लागीं येतलो गी. ह्या शेळयेच्या रगतान हांकां सोडयलां सुटका दिल्या ही म्हजी परजां न्ही ही ताची परजां लागीं येतलो गी. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका आसा. देखून तो वडोली काडलें तें उतार पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 1:18 आनी 19. 1 Peter chapter 1 verse 18 and 19. ही आयब नाटलेली शेळी कोण खातावेन शेळी कोण निर्दोशी शेळी कोण निष्कळंक शेळी कोण ऐका. तुमच्या पूर्वजाता देवून आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत तुमी जनात अशें सोडयल्लें रुपयान न्ही वा भांगारान न्ही वा नास जातल्या खाणान न्ही बगार आई भावीन आनी कतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. देखून सांगलें तुका आनी म्हाका आमकां आजी सोडयलां जेजून ताज्या आमोलीक रक्तान. तें आमोलीक रगत शेनयल्लें तुज्या तकलेच्या पांया तळा माथ्याच्या तळवेर तावन पांयाच्या तळा पर्यंत शेनयलां तर त्या रक्तान तुका धुवन काडलां तर तुका सुटका तुका सोडवून अशें सोडयलें. खंयच्याय मालान भांगारान रुपयान न्ही तें सोडयना सोडयता एकलोच. देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ ह्या शेळयेचेर न्ही त्या पास्क परबेच्या खंयच्याय इजिप्तकारांच्या हाज्या इस्रायलकारांच्या शेळयेचेर
देखून जेजूक तुमची शेळी म्हणून स्वीकार करा. देखून जुवां बावतीस म्हणटा न्ही जेजू दाखोवन जुवांच्या वांजलांत वचोर 1:29 जॉन चॅप्टर 1:29 जेजू दाखोवन जुवां बावतीस म्हणटा कितें म्हणटा ऐका. दुसऱ्या दिसा आपणासरशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हळें पळया देवाची शेळी ही ती शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ही ती शेळी. आतां आमकां दुसऱ्यो शेळयो नाकात. आमकां खंयचेच हे मनजाती नाका बली भेटोवंक. ताजे एका बलये द्वारे ताजे एकाच आमी वाचता न्ही हेब्रां बरयल्या पत्रां 10:11 आनी 12 ह्या 11 आनी 12 वास. हिब्रू चॅप्टर 10:11-12. हर एक याजक दिसपट्टे आपले मणयारपण चलयता आनी परत्यान तिन्स बलिदानां भेटयता. देखून भाव भयणीनो आतां मिसाचें बलिदान आमी भेटयता मात न्ही. हरे दिसा आमी भेटयता सारकें ऐका. हे मिसाचें बलिदान केवळ उगडास मात्र. हर एक याजक दिसपट्टे आपले मणयारपण चलयता आनी परत्यान तिन्स बलिदानां भेटयता. वय की न्ही. मिसाचें बलिदान परत्यान तेंच भेटयता ना. पूण आतां ऐका ह्या बलिदानाक तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकत हांवें भेटयल्या री कोणे खंयच्या सकडांनी मेळून भेटयल्या री या प्रधान म्हणल्यार भेटयल्या री आनी महाप्रधानान म्हणल्यार भेटयल्या री ते एकच भाव भयणीनो. ह्या बलिदाना वरवीं पाप काडची सकत ना. पूण क्रिस्तान सर्व काळाच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयलें. देखून हांवें म्हळें एकच बलिदान जेजूचें बलिदान. तिची एक शेळी सगळ्या मनशा कोळाक ताज्या परजे खातीर आपल्या परजेचो ताणें मोग केलो. आपल्या परजेक तो सोडयतलो. ताजी परज जाल्ल्या हर एकल्याक ताज्या एका बलिदाना वरवीं कितें जालें. सर काळाच्या सर पातकांक एकच बलिदान भेटयलें. एकच बलिदान. आतां पाटी निमाणी कितें वास सांगा. ओ दीस तुमकां उगडास असो दीस जातलो. हो दीस तुमकां एक उगडास असो दीस जातलो. थंय जाल्लें तेंच खंय इजिप्तांत आसतना इस्रायल परजेक जाल्लें तेंच पास्क परब हो जातलो तुमकां एक कसलो उगडास तो उतर आयिल्लो उगडास न्ही. देवान तांकां इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतावन सोडवून एक हाडल्लो उगडास. वय मू हो जातलो तुमकां उगडास असो दीस. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतेल्यात आनी आजून ते संभ्रम आचरण करनासात कोण जुदेव. वय मू पूण तुका आनी म्हाका आमकां ही पास्क परब न्ही. आतां तुका आनी म्हाका आमकां आनी एक पास्क असली पास्क परब आसा. हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया. कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत 11 आनी 23-26. 1 Corinthians chapter 11:23-26. सोमयाच्या जेवणाची कथा. आतां सबार पड काल न्ही पोर एकल्यान कोणें म्हाका विडियो धाडला. आनी त्या विडियोचेर एकल्या पाद्र्यापाक खंय वचोंक मेळ्ळें खंय आनी त्या पाद्र्यापान थंय त्या इगर्जेंत आसतना आनी एका पाद्र्यान म्हणलें इतल्या वर्सां पयलें थंय अशें जालें अजाप जालें तें तुका पळोवंक जाय गी वचोंक जाय गी वय वचोंक जाय पळोवंक जाय म्हणून थंय आपोवन येयलें खंय. तो म्हणटा आजुनूय तें जिवें आसा खंय रगत जिवें आसा खंय मांस जिवें आसा खंय. त्या विशयान जिवीत असो उंडो म्हणली हांवें शिकोवन दिल्या. हांगा देवाची उतार सांगता कितें सांगता कालें. सोमयाच्या जेवणाची कथा. कथा न्ही कथा म्हळ्यार कितें. खाता न्ही खाता म्हळ्यार तुमची ते खातो. कथा म्हळ्यार स्टोरी. सोमयाच्या जेवणाची कथा. जे कितें सोमया लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. पळय न्ही हांव साम पावलाक सट घट्ट जावन रावलो म्हळ्यार कितें सोम्या कडचें हांवें घेतलां तेंच हांव तुमकां दिता म्हणटा तो. आनी कितें म्हणटा तो म्हणजे सोमया जेजून तो 12 दीन जालो ते राती उंडो घेतलो. देवाक अर्घां दिवन तो मोडलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. हे म्हज्या उगडासाक करा. हे म्हज्या पळय न्ही उंडो ताणें दिलो आनी मोडलो आनी दिलो आनी कितें म्हळें हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. पळय न्ही जेवण जातस खंय तुमची सोय खाता जेवणा पयलें गी मागीर. हांगा जेवण पयलें पिवण मागीर. पूण असली काण कुडीच्या काणाक पिवण पयलें जेवण मागीर. वय मू वय की न्ही. समजून घेया जेवण जातस म्हळ्यार ताणें रगत वारयल्लें घेताळा. ताजें कूड ताणें मोडूंक दिल्ल्या उपरांत. वय मू वय की न्ही. आतां कूड
कुडीचे ताका मस्तकाचेर कांटाचो मुकुट सांगसिलो वय मू मागीर रगत वाडलें वय की न्ही जर्मनाने मारल्या उपरांत ताका खेळयल्या उपरांत हां वय की न्ही ताजें कडवळ उक्तें केल्या समजून घेया भाव भयणीनो उगडासाक पूण अशें जावचें आसा जावंक आसा म्हणल्या विशयान पयल्यान तो सांगता हें तुमी म्हज्या उडासा करा उंडो मोडसो म्हज्या उडासा करा हां ताणें काल्स घेतले आनी म्हणलें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो म्हजो सल्लो केदाळ तीर जाता म्हज्या ताज्या रक्तान सल्लो ताजो केदाळ तीर जाता त्या निमाण्या जेवणार तीर जालो गी निमाण्या शुक्रारा कुर्सार तीर जालो देखून हांगा कितें उडोल पास परब आमकां कशें सांगता त्या शेळये विशयांत तें जारी जालें केदाळा कोणा ती तेच नांग्या मागीर उपरांत हांगा निमाण्या जेवणार ताणें हें पळय मोडलें आनी दिलें काल्सी ताणें दिली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो जितले पवटी पूण तो सल्लो तीर जालो केदाळा रक्तावरी दुसऱ्या दिसा वय मू रगत वारिल्ल्या वर्सा वय की न्ही देखून चड खंयचें गरजेचें हें ताजें निमाणें जेवण संवसारांत शिसा सांगता कुडीक संबंद जाल्लें जेवण निमाणें जेवण ह्या फुडा आमी ताजे सवेन जेवता तें कुडीक संबंद जाल्लें जेवण न्ही आत्म्याक संबंद जाल्लें जेवण ताज्या मांसांत आनी ताज्या रक्तांत आमी वांटेले जावचें म्हळ्यार ताजें मांस कितें देवाचें उतार ताजें रगत कितें रक्तांत कितें आसा जीव ताज्या जिवितांत आमी भागीदार जावचें ताजे उतरां वरवीं आमी संपूर्ण तरान उतार खावन आमी नितळ जावन ताजें रगत पिवन आमी ताजे सवें एकवटचें साबार जाणांक हें जावंक नाका काल एक सिंबॉलीक म्हणटा आमी सिंबॉलीक म्हळ्यार काल एक गुर्तू तेंच घट्ट धन रावल्यात जेजू म्हळा न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचो आनी वळ 32 to 35 जुवांच्या वांजेलांत वचो वळ 32 to 35 पर्यंत ऐका जेजून तांकां जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता सर्गीचो उंडो मोयचेन तुमकां दिवंक ना जेजू सर्गीचो उंडो न्ही गोवाचो उंडो तुमचो सर्गीचो उंडो तुमच्या काळजाचो गोंडो तुमचो सर्गीचो उंडो तुमच्या काळजाचो गोंडो हसिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नांव वाडटा हांव हसिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नांव कितें मासलें सतत हांव तुमकां सांगता सर्गीचो उंडो मोयचेन तुमकां दिवंक ना मोयचेन दिवंक ना सर्गीचो उंडो कोण दिता पगार करो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां आतां बापान सर्गीचो उंडो मोयचे मारपाक मान्ना दिले वय मू मान्ना दिले खंय आरण्यांत वय मू पूण जेजून शिसांक दिल्लो उंडो कहलो गोवाचो उंडो वय मू म्हण दिल्लो पूण बापान आमकां दिल्लो उंडो खंयचो सर्गीचो उंडो कोण तो जेजू देखून तो सर्गीचो उंडो बाप तुमकां दिता कित्याक जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो आतां सर्गींत हांव देवान हेल्लो उंडो कोण आनी जीव दिता कोण हें गोवाचो उंडे तुका जीव दिता गे जेजू तुका जीव दिता जेजू जिविताचो उंडो म्हज्यो कितल्यो शिकोवणी आसात जेजूक सेवचें म्हळ्यार ताजें उतार आमी खावचें जेजू सेवचें म्हळ्यार ताजें जिवीत आमी आमचें करून घेवचें दादा आमी जियेता हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात देखून आज भाव भयणीनो जेजूच्या एकवटांत आसतना आमी संपूर्ण तरान जेजूक आमची तितू देवान धाडिल्ली शेळी तुजे खातीर म्हजे खातीर रगत व्हरून कुर्सार म्हणून आमकां संपूर्ण तरान आमच्या सर पातकां तावतांनी आमकां निवारलां आनी आमकां ताजे समेत सदांच रावूंक जियोंक सर्गीच्या राजांत सूख भोगूंक ताणें आमकां तयार केलां देखून ह्या शेळयेक आईबावेन कातावेन निश्कळंक निर्दोशी शेळयेक जेजूक घट्ट धन रावा मात्र संपूर्ण तरान ताजें उतार जावं दी तुका आनी म्हाका आमकां हर एक घडी मन काळीज कूड आत्म नितळ करूंक मारणे ताजें जिवीत जावं दी तुका आनी म्हाका आमकां आनीक चड आनी चड ताज्या एकवटान दवरूंक असलें जिवीत जेजू थंय जोडचे खातीर आमी कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.